युनायटेड टॅक्सीमॅन युनियन आमच्या दाबोलीम एअरपोर्टार आसा. हालींच त्यांची इलेक्शनां जाली आणि आमचो नवीन निर्वाचक प्रेसिडेंट आमचे प्रभाकर गाड ते निवडून येयले आसा आणि फूल तेची हिंगा कमिटी आसा, इन्क्लुडींग साईनाथ जे जनरल सेक्रेटरी आसा, बाकीचे त्यांचे ऑफिस बेरर आसा आणि सगळे आसा आणि ते युनियनमसली त्यांचे फूल पॅनल निवडून येयल्ले आसा. ते म्हाका थँक्यू म्हणपा येयला. हाल्ली दाबोलीम एअरपोर्टा लागून आमी युनियन डिफेन्स मिनिस्टर बाब राजनाथ सिंगा मेळ्ळे मान्य मुख्यमंत्र्या बरोबर. तेका लागून ते आमची न्यू कमिटी येयला एक भेट म्हूण दिवपा येयला. तेच बरोबर थँक्यूय म्हणपा येयला. हांव तांकां इतलेंच सांगतालो, दाबोलीम एअरपोर्ट केन्ना क्लोज जावपाचें स्वप्नान सुद्दां तुमी चिंतनाका. जे पर्यंत हांव आसा आनी आमी एक परमनंट सोल्युशनूय काडपाक येयल्ले आसा. म्हाका एक फॉलो अप ट्रिपूय करची पडटली मान्य डिफेन्स मिनिस्टर आनी सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टराक मेळपाक. आनी तेन्ना तेणे आमकां मार्ग दाखयला कशें परमनंटली ते क्लोज जातले ते. परत आमी ताका मेळटले. सो तांकां हांव इतलेंच सांगपाक सोदता की तुमी कांय तशी काळजी करपाची गरज ना. ते थोडे जाण म्हाका सांगताले तांकां एक एकदां न्हीद सुद्दां पडना म्हूण की दाबोली ना जाल्यार कितें जातलें काय म्हूण. दाबोली एअरपोर्ट तांकां जाणवे आसा आनी आसपा जाय. एनादर 250 crores आतां आनी 2 एरो ब्रिज घालता, आनीकूय मॉडर्नायज करता आनी त्यांचे फ्युचर प्लॅन आसा रेल्वेज वयल्यान एक ब्रिज घालून दुसरे सायडीक थिंगाय ते पार्किंग करपाक. राजन्स थिएटर आहा थिंगा भायर म्हणजे आनी जायती सुविधा दिवपाक. तांकां जायती सुविधाय मेळना टॅक्सीवाल्या बाकीच्या. ते सगळे आमी उलयत आसा तेंकडे. अल्टिमेटली ते जातले जाल्यार दाबोलीम एअरपोर्ट उरलो अशें जालें न्हू, कोणूच हें करपा जायना. आनी आमी एक मान्य करपा जाय, हें मोपा एअरपोर्ट वर्सीस दाबोलीम एअरपोर्ट न्हू, नॉर्थ वर्सीस साऊथ न्हू. आमी गोंय धाकटुले तरी जाले जाल्यार आमकां खूब ट्युरिस्ट येता, खूब जाण लोक हांगा मुद्दम येता आख्या जगाकसून आनी ते येता तेन्ना दोनी एअरपोर्टांची गरज आसा. सो कोणें चिंतपा जायना की एक एअरपोर्ट आमकां पुरो जातलो म्हूण. हें सारकें चुकीचें थोड्यांचें चिंतप आसा. आतां कितें हांव सरळ सांगता, हें सगळें करता जीएमआर करता कित्याक ते कमर्शियल एंटिटी, तांकां पयशे करपा जाय. तांकां बाकीचें कांय पडना, गोंय उरो वरना तेंकां कितें पडलां. तांकांय मातशें गोंयचो मोग आसपा जाय. आनी खरें हांव तांकां सांगपाक सोदता, आय एम रिक्वेस्टिंग जीएमआर पीपल, you are in Goa now. If you people also love Goa, then get it stuck in your mind that Dabolim Airport also is required for Goa. Both we need Manohar International Airport and Dabolim International Airport for the healthy growth of tourism. The numbers as far as tourists are coming here are concerned from all over the world is only going to increase. Maybe we have a bad patch now. Some of the people are giving bad publicity. There are influencers being influenced to give bad publicity for Goa, highlighting small incident. Where in the world this type of incidents don't happen? Show me. I have traveled the world. I know what has happened to me. I don't want to narrate that in one of the most important places. So I don't say that such things should happen. It should not happen at all. Goans are different. So people come here because we are the nicest people in the world. We are Goans are friendly people. They are very helpful people. That's why people come here. So let us see that both airports survive. This is my message. So I publicly want to appeal to GMR to stop your lobbying. It will not work. Don't waste your time. Instead, look out for new destination. Get flights from there. Get more people to come. So your airport will run better. सगळ्यात पयलीं हांव ते मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा. आनी आमकां सगळ्या टॅक्सीकारांक एकूच विश्वास आसा की आनी गोंयच्या लोकांक विश्वास आसा की दाबोली एअरपोर्ट सर्वायव्ह कसो कोण करीत जाल्यार तो मागीर सर्त करूंक शकता म्हणून. हालींच फाटल्या दिसांनी कितले आवाज येयल्लो की दाबोली बंद जाता. सो सगळ्यात पयलीं वी आर द मेन स्टेक होल्डर आनी मिनिस्टरान आमकां सदांच एक नांव दिल्लें आसा की वी आर द एम्बेसेडर्स म्हणून. ते प्राउडशें आमकां नांव टॅक्सीकार म्हणजे आमकां एम्बेसेडर नांव दिवपी मिनिस्टर आमकां. सो एकूच आमच्या अध्यक्षान सुद्दां सांगिल्लें सर की सर आमकां एक रात्री न्हीद पडना कित्याक फाल्यां उठून सकाळीं एअरपोर्ट परतो बंद जातलो मातशें न्यूज बीन येत जाल्यार आमी कितें पोट भरतले. सो आमी हालीं ह्या दिसांनी पळयलां, आमी सोशल मिडियाचेर पळयता, प्रिंट मिडियाचेर पळयता, सर मिनिस्टर स्वता चीफ मिनिस्टर वांगडा आसलेलो, डिफेन्स मिनिस्टर मेळ्ळे आनी बऱ्यांतले बरें आमकां आज सरान एक उतर दिलां की दाबोली हो कसो आपूण आसल्यार कसो पूण दिवचो ना. आनी सराचेर दाबोलीकारांक विश्वास आसात तर पुराय साऊथ गोवाच्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक सराचेर विश्वास आसा. सर बसतोच सातान फुडें जिखोंक ना. हे सादी सोपी गोश्ट न्ही. एक येदो व्हडलो लिडर गोंयचो सराक पळयता, लोक येदो व्हडलो लिडर पळयतात. कसो कोण जिखना न्हू आतां फावटी. सो लोकांक तेजेर विश्वास आसा
आनी आमकां टॅक्सीकारांक सगळ्यात पयलीं आमकां टॅक्सी दाबोली टॅक्सीकारां तेजे आमकां पुराय विश्वास आसा सराक आनी आमी सर थँक्यू म्हणटा तुका की तुवें हे जे स्टेप घेतले हेच्या बद्दल देव बरें करूं तुका सर. ते एअरपोर्टा बद्दल जो विशय हाय लेवलार मांडला आनी तो एअरपोर्ट कंटिन्यू दवरलो ताका लागून आमी सराक थँक्यू म्हणटा.